पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बाबेला सो बुरुजू सगळ्या संसारार मनीस एकच भास उलयताले आनी एकाच तराची उतरां वापरताले. उदेन ती तावन ते पैन करून आसतना शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी आनी थंय तांणी वस्ती केली. ते एकामेकाक सांगी लागले, येया आमी मातयेचे इटे करया आनी उज्यान ते लासया. अशें फातरा बदलाक इटे आनी सुन्या बदलाक डामार तांणी वापरली. आनी उपरांत ते म्हणाले, येया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंकता तितलो उंच बुरूज बांदया. अशें आमी एक व्हड नाव जोडतले आनी सगळे पृथ्वीर शिंपडून वेचे नाव. तेदना सर्वेश्वर मनशा पुतांनी बांदिल्लें शहर आनी बुरूज पळोवचे खातीर सकला देवलो. ताणें म्हळें, आपले आतां ते एक लोक जाल्यात आनी तांकां आसा एकच भास. तांच्या फुडल्या करण्यांचो हो एक आरंभ मात्र. आनी मुखार तांणी करूंक चिंतिल्लें कितेंच तांकां असाध्य जावचें ना. या आमी सकला देवया आनी एकल्याची भास समजनाशी करूंक ती घुस्पडावन सोडया. सर्वेश्वरान तांकां थंय तावन सगळ्या संवसारार शिंपडायलें आनी तांणी शहर बांदचें काम सोडलें. देखून त्या शहराक बाबेल म्हूण नांव पडलें, कित्याक थंय सर्वेश्वरान सगळ्या संवसाराची भास घुस्पडयल्ली आनी थंय तावन लोकांक ताणें सगळ्या पृथ्वेचेर शिंपडायिल्लो. शेमाची संतत. शेमाची वंशावळ ही आवरा उपरांत 2 वर्सांनी शेमाक 100 वर्सांचे प्रायर अर्पख्याद जल्मालो. अर्पख्यादाचे जल्मा उपरांत शेम 85 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. अर्पख्यादाक 35 वर्सांचे प्रायर शेला जल्मालो. शेलाच्या जल्मा उपरांत अर्पख्याद 403 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. शेलाक 30 वर्सांचे प्रायर एबेर जल्मालो. एबेराच्या जल्मा उपरांत शेला 403 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. एबेराक 34 वर्सांचे प्रायर पेलेग जल्मालो. पेलेगाच्या जल्मा उपरांत एबेर 430 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. पेबेलाक 30 वर्सांचे प्रायर रेगू जल्मालो. रेगूच्या जल्मा उपरांत पेलेग 209 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. रेगूक 32 वर्सांचे प्रायर सेरूग जल्मालो. सेरूगच्या जल्मा उपरांत रेगू 207 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. सेरूगाक 30 वर्सांचे प्रायर नाहोर जल्मालो. नाहोराच्या जल्मा उपरांत सेरूग 200 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. नाहोराक 29 वर्सांचे प्रायर तेरा जल्मालो. तेराचे जल्मा उपरांत नाहोर 110 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुव जल्मालीं. तेराक 70 वर्सांचे प्रायर अब्राम, नाहोर आनी हारान जल्माले. तेराची संतत. ही तेराची वंशावळ. तेराक अब्राम, नाहोर आनी हारान जल्माले. हारानाक लोट जल्मालो. उपरांत हारान आपल्या माय देशाच्या कालदेयाच्या उरांत आपलो बापूय जिवंत आसतना मेलो. अब्राम आनी नाहोर लग्न जालें. अब्रामाचे बायलेचें नांव सारा, साराय आनी नाहोराचे बायलेचें नांव मिल्का. ही हारानाची धूव. हारानाक आनी एक धूव आसली आनी तिचें नांव इस्का. साराय वंसडी जावन आसली, तिका भुरगीं नातलीं. तेरान आपल्या पुताक अब्राहमाक, हारानाच्या पुताक लोटाक म्हणजे आपल्या नातराक, आपले सुनेक सारायक म्हणजे अब्रामाचे बायलेक सांगाता घेतली आनी कानान देशाक वेचे खातीर कालदेयाचे ऊर सोडून तीं गेलीं. हारानांत तीं पावताच थंय तांणी वस्ती केली. तेरा 205 वर्सां जियेलो आनी हारानांत तो मेलो. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार.